आमी सद्या आसा सांतिनेज ते तोका जो रोड वता, जो फाटलीं कितलींचशीं वर्सां बंद आशिल्लो त्या रोडाचेर आमी सद्याक आसा. ह्या रोडाचेर जो 200 मिटर जो स्ट्रेच आशिल्लो तो कितलींचशीं वर्सां हांगासर बंद आशिल्लो. लोकांक तेजो त्रास जातालो, लोकांक घुंवोन पणजेन येवपाक पडटालें, जे टोका वटेन लोक आसात तांकां. ताज्या मागीर ह्या रस्त्याची जी स्मार्ट सिटीची जी कामां आसा तेंची डेडलायन फाटीं एकदां जावन गेली. तेज्या मागीर ती डेडलायन क्रॉस केली म्हणून हायकोर्टा कडल्यान तांकां 31 मे 2025 ही डेडलायन मेळ्ळी आनी आयचो तो दीस. आनी ह्या दिसा स्मार्ट सिटी जे इमॅजीन पणजी स्मार्ट सिटी आसा तेंच्यांनी प्रेस रिलीज ही केल्या की हो जो रोड आसा सांतिनेज टू टोका तो लोकां खातीर ओपन जाला, तेजें काम पुराय जाला. पूण जेन्ना आमी हांगासर येवन पळयलें जाल्यार तेजें काम कशा तरेन पुराय जालां हें तुमीच पळया. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.